ताचेर नदर घाला आनी तुमची मुखामळां परसळटली. लजेन केदींच तुमची तकली पंदा घालची नात. कीर्तन 30:4 ओळ 5. Psalm 34:5. Look to him and be radiant. You will never put your head down in shame. वय मोगाचे न्हू समियाचेर आमी नदर घाल्यार आमची मुखामळां परसळटली. आज आमचें हर एक कार्य आशिर्वादांचें, बेसांवांचें, समृद्धीचें आनी वाडावळीचें जातलें. तर ह्या दिसाची आमी सुरवात करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गावया तें गीत. वय तुजे लागीं आयल्या हांव सोम्या, तुजें दर्शन घेवं. आमच्या कंत्राच्या बुकांत हिम नंबर C3 पेज नंबर 86. तुजे लागीं आयल्या हांव ये सोम्या. तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे लागी आयल्या येसू मिया. तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे लागी आयल्या येसू मिया. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे लागी आयल्या येसू मिया. कृपे सागोरा दर्शन दी, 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 कृपे सागोरा दर्शन दी. तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे लागी आयल्या येसू मिया. राया सर्गींच्या दर्शन दी. काळजांत दावन सोम्या लागीं आमी परतून मागया. दर्शन दी सोम्या आनी तो आमकां दर्शन दितलो. ताच्या मुखामळाच्या परसळान आमच्या जिविताचो हर एक काळोख, हर एक निरासपण, हर एक देदेसपरपण, हर एक तत्वार, हर गंध बेजाराय सगळी आमचेतान पयस करतलो. ताका उलो मारया भावार्थान आनी विस्वासान. राया सर्गीच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गीच्या दर्शन दी. तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे लागी आयल्या येसू मिया. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे लागी आयल्या येसू मिया, तुझे
लागी आयल्या ये सोम्या तुझे लागी आयल्या ये सोम्या ये सोम्या हालेलुया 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 ओय सोम्या आमी तुझ्या लागी आयल्या सोम्या तुझ्या पायांतळ आमी आयल्या तुझ्या भोवपवित्र काळजाच्या लागी आमी आयल्या सोम्या तुझ्या भोवपवित्र काळजांत आमकां जागो दी सोम्या आमच्या भोवपवित्र काळजांत येवन राव सोम्या आमकां बरी भलायकी दी सोम्या आमकां सुटका दी सोम्या आमकां सोडवण दी सोम्या तुजो दैवीक अनुभव आमकां दी सोम्या तुजें दर्शन आमकां दी सोम्या तुजो परजळ आमकां फावो कर सोम्या तुजो परजळ पळोवचे भाग आमकां फावो कर सोम्या हालेलुया हालेलुया आमची दया कर सोम्या आमची काकूत कर सोम्या आमकां सुटका दी सोम्या आमकां सोडवण दी सोम्या आमकां बरें कर सोम्या आमचेर आशीर्वाद घाल सोम्या आमचेर बेसांव घाल सोम्या हालेलुया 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 सोम्या लागीं येता आसतना मोगाचेनो आमकां मेळचो तो संतोश आनंद उल्हास आनी कृपेचो आशीर्वाद मोगाचेन आमचेर वर्णूंक असाध्य आज तुमकां हर एकल्याक विशेष दैवीक अनुभव जावं दी म्हणून हांव मागतां जर तर किर्तनाचो बूक आमी काडलो थंयसर 30 आनी 4 अध्याय ओळ 5 म्हणटा ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परसळटले लजेन के दिनस तुमची तकली पंदा तुमी घालची नात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळां परसळटली लजेन तुमी केदिंकस तकली पंदा घालची नात सोम्याचेर नदर घाला तुमची मुखामळां परसळटली वय सोम्या जेजू तुजेर नदर लावंक आज तुझ्या आराधन हांव करता तुजी स्तुती हांव करता तुका अर्गां होगळा पाव दिता तुजें उतर हांव आयकता तुजें उतर हांव म्हज्या काळजांत जगोवन दवरता तुज्या उतरांचेर हांव नियाळ करता तुजें मुखामळ म्हाका पळोवंक फावो कर तुज्या मुखामळाचो परजळ म्हजेर तूं घाल म्हाकाय परजळीत कर म्हाकाय प्रकाशपतीत कर म्हज्या जिविताचो अंधकार तूं नपयस कर म्हज्या जिविताचो काळोख तूं पयस धांवडय परजळीत म्हाका कर अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया होसान्ना हालेलुया आयची सांतीन मोगाचें नांव सांत सिसिलिया तिच्या मुखामळाचेर विशेष परजळ आसलो कित्याक तिणें तिजें जिवितच आनी विशेष जावन तिजें अहंकारपण सोम्यान जेजूक समर्पण दिल्लें आनी जेजूकच आपणाचो सासनीक पती सासनीक होरेत सासनीक न्हवरो म्हणून स्विकार केल्लें जेजूचेरच नदर घालून ती जियेली सगळें तिजें जिवीत वय 180 इस्वेंत ती जल्माली 180 अँड शी डायड अरावंड द एज 230 230 इस्वेच्या आसपास तिका माटतीर मारलें अखेर पर्यंत सांतीसीम त्रिंदाचेर नदर घाली मात न्ही निरंतर ते देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन आसली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून संगीतकारांची संगीताची आनी गायनकारांची ती पात्रोन म्हूण नांव वाडल्या शी इज द पेट्रन ऑफ सिंगर्स म्युझिशियन अँड म्युझीक तर मोगाचें न्हू आमी संगीत वाचून खेळटा आसतना आनी संगीत करता आसतना सांगात आमी गायन करता आसतना मोगाचें नांव सांत सिसिलियाचो उगडास करी जाय काळजाच्या गुंडायेतावन सोम्या थंय एकवटोन सोम्याचेर नदर घालून आमी कांतारां आमी गावंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें नांव किर्तन 30 आनी 4 पयली वळ कितें म्हणटा साम 34 वर्स 1 सर्वय काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो स्तुती निरंतरी म्हज्या तोंडार आसतली हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा सर्वय काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो ताची स्तुती निरंतरी म्हज्या तोंडार आसतली वय सोम्या जेजू सर्वय काळी घडयेन घडी हर एका वेळार हांव तुका अर्गां दितां तुजी स्तुती म्हज्या वंटांचेर निरंतरी आसतली वय सोम्या तुका हांव अर्गां दितां हांव तुजी स्तुती गायता हांव तुका वाखणता हांव तुका वंदिता हांव तुका परगडता हांव तुजी स्तुती गायता हालेलुया होसान्ना हालेलुया तिसरी ओळ अशें म्हणटा वर्स 3 म्हज्या सवेन सर्वेस्पराची महिमा गाया
सांगाता मेळोन ताच्या नावाची स्तुती करूया. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, म्हजे सवे तुझे सवे सर्वेस्पराची महिमा गाया. तुझी महिमा गाया. सांगाता मेळोन मेळोन ताच्या नावाची ताच्या नावाची स्तुती करूया. करूया. सांगाता मेळोन मेळोन ताच्या नावाची नावाची स्तुती करूया. करूया. पळय सुमिया जेजू सुमिया जेजू, सान सिसिलिया सांगाता मेळोन सांगाता मेळोन आमी तुज्या तुज्या नावाची स्तुती करता. स्तुती करता. तुका अर्घ आनी होगळाप दिता. दिता. तुजी महिमा आमी गावता. गावता. हालेलुया. हालेलुया. हो जान्ना होसान्ना. आमच्या कंथाराच्या बुकांत आमी घेवया ते कंथार जेजू पदवेदार तसो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा B68 ऑन पेज नंबर 73 पान नंबर 70 आणि 3 जेजू पदवेदार तसो अधिकार. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा. हालेलुया. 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 ध्यानानी मान्यान मानानी गौरव दिव्या सदांस्ताका आमच्या राया. आणि ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांस्ताका आमच्या राया. सान सिसिलिया सांगाता मेळोन आंज बडव्या सांगाता मेळोन सांता भक्तां सांगाता मेळोन मोरयेमाया सांगाता सर्गींच्या सर दळबारां सांगाता निरंतर देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवया. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. जेजू काकुळदार आमकां भक्षिता धैर्यानी कृपा तो वदक्षिता. पातकाच्या कोंडान बुडोन आसलेल्या आत्म्यांक मोज्यातून नितळ तो करता. पातकाच्या कोंडान बुडोन आसलेल्या आत्म्या मोज्यातून नितळ तो करता. हालेलुया. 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांस्ताका आमच्या राया. आणि ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांस्ताका आमच्या राया. आणि ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांस्ताका आमच्या राया. हालेलुया. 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 हरगान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. लुकाच्या वांजेलान ऐसा वांजेल लुकाचो वांजेल अध्याय 20 थंयसर 30 आनी 6 वळीर आमी अशें वाचता. वर्स 36 मोरोन पुनर्जीवन जाल्ली देवदूतां सारकी कित्याक ती मोरानांत ती देवाची भुरगीं कित्याक ती पुनर्जीवनपणांत वांटेली जातात. देव जिव्यांचो देव वळ 30 आनी 8 वर्स 38 देव जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्हय ताका सगळी जिवंत आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कालच्या दिसा एक भयण तिच्या कुटुंबा सांगता हांगासर आयिल्ली विशेष दुखांत खंतीन बेजाराय आसली कित्याक तिच्या मोगाची आवय मरण पावली. तिच्या आवय बापायक 8 जाणां भुरगीं. थोड्या वर्सां पयलें बापूय मरण पावलो. भारी मोगा असो आसलो बरो बापूय तो जावन आसलो. आनी आवय भोव मोगाळी कश्टी दोबळी कायांत व्हरतो त्याग सॅक्रिफीस करून त्या 8 जाणां भुरग्यांक तिणें ल्हानपण केलां. आनी विशेश जावन ह्या एका भयणीक विशेश तिचो मोग आनी तिका तिचो मोग आनी कुटुंबाच्या समेस्तांचो मोग तिच्या मरणांतय 9 वर्सां उतरलीं तिका तरी तिच्या मरणांतय सगळीं दुखेस्त आसा. आनी ती दुखांत रडोन आनी आसता आसतना
देवाचें उतर तांकां बुजवण दिवंक लागलें आनी तें देवाचें उतर जावन आसा लुकाच्या वांजेलांत 20 अध्यायांत 30 आनी 6 वळेर. जे कोण मरण पुनर्जिवन जाल्यांत तीं देवदूतां सारकीं, कित्याक तीं मरणांत तीं देवाचीं भुरगीं, कित्याक तीं पुनर्जिवनपणांत वांटेलीं जातात. 30 आनी 8 वळ 38. देव जिव्यांत देव मेल्ल्यांचो न्हय, देवाक सगळीं जिवंत आसात. पळय मोगाचें न्हू, आमची मरण पावल्लीं तीं न्ही जावन मरोनात, कुडींत तीं मेल्या, तांची कूड मेल्या. कूड आमी थंयसर चिमेस्त्रींत निकेपिल्या. कूड कुसता कित्याक कूड मेल्या, पूण तांच्या जिवांत तांच्या प्राणांत तीं अस्तित्वांत आसा, तीं जिवींच आसा. देवा मुखार गेल्यान, देवान दिल्ल्या आत्म्या सवेन तीं देवा मुखार गेल्यान आनी थंयसर देवापाच्या मुखामळचो परजळ तीं पळोवन आसात आनी त्या परजळांत तीं संतोश करीत आसात. जेजू आपल्या आमोलेक रक्तान तांकां समेस्तांक धुवन शुद्ध नितळ पवित्र करता आनी देव तांकां थंयसर व्हरता. इनाम सस्नीक भोवमान तांकां फोव करता. ह्या संवसारांत बरी जिणी जियेल्ल्या पासत हांगासर तांणी केल्ल्या त्यागा सॅक्रिफिसा पासत, तांणी केल्ल्या दान धर्मा पासत, तांणी केल्ल्या सेवे साखरी पासत, तांणी बक्षिल्ल्या पासत आनी संवसारार बरेपण हाडूंक, शांती समाधान हाडूंक आनी समेस्तांच्या उदरगे खातीर, समेस्तांच्या बादशावे खातीर तांणी केल्ल्या वर्त्या परिश्रमा खातीर व्हड परिश्रमा उपरांत देव तांकां विशेव दिता आनी सर्गीचो संतोश उल्हास आनंद तांकां फोव करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान ही उतरां त्या कुटुंबाक विशेश बुजवण दितात आनी हांगासर मागणें करता आसतना देवाक अर्घांनी होकलाप दिता आसतना तांकां ताच्या मोगाच्या आवयक रूप सरकार देवा समोर पळयल्लो अनुभव तांकां जालो की तांच्या आवयक बापायक कुटुंबाच्या समेस्तां. आनी देखून मोगाच्यान ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत आमच्या पुर्वजां खातीर आमी मागता, आमच्या मालगाड्यां पासून मागता, मरण पावल्ल्या हर एकल्यां खातीर मागचें. मोगाच्यान एक बरी करणी आनी एक विशेश देवोत करणी जावन आसा. नोव्हेंबर म्हयन्याचो अखेर जावन येता आसतना उगडास आमी करया. आमच्या पुर्वजां खातीर विशेश जावन पुलगतल्या आत्म्या खातीर आमी मागया. आमचे दिश्ट मोगाच्यान सोमयाचेर घालता आसतना आमच्या मुखामळाचेर परजळ येता, मात न्ही. मोगाच्यान आमी पुनर्जिवनपणाच्या भरवशान जियेता. आज एक वर्त्या सांतिणीचो आमी उडास करता. ती जावन आसा सांतीण भाग्यवंत सिसिलिया, संगीतकारांचो तशेंच गावप्यांची ती एक पात्रोन जावन आसा. दुसऱ्या शतमानाच्या अकरेक ती जियेली. 180 इस्वेन 180 AD ती जल्माली. 230 इस्वेच्या आसपास ती मरण पावली. मंथनाच्या कुटुंबांत ती जल्माली, ग्रेस्त कुटुंबांत. पूण त्या काळार रोमाच्या साम्राज्यान सकड क्रिस्तांव जावंक ना. जायते जण अक्रिस्तांव आसले. विशेश जावन मंथनाच्या कुटुंबाचे, रायाळ कुटुंबाचे ग्रेस्त मनीस सगळे क्रिस्तांव जावंक ना आनी असल्या कुटुंबांत जल्माले सिसिलिया. तरी ल्हान प्रायर्स ताका एक विशेश जेजूचो अनुभव जाता, जेजूचें दर्शन तिका जाता आनी ताच्या उपरांत केदाळ जेजूच्या हजारपणान ती जियेता. देखून तिचें काळीज ती जेजूच्या भोव पवित्र काळजा समर्पण दिता. सांतिश्रीम त्रिंदादीचो अनुभव करता. देखून निरंतरी ती सांतिश्रीम त्रिंदादीक अर्घ आनी होकळाप दिवन आसली. जय जय बापा, जय जय जेजू, जय जय पवित्र आत्म्या म्हण निरंतरी ती गायन करतली. तुजें गायन कितलें आपुरबाय आसा, तिचो ताळो कितलो सुमधुरगी, सगळो गांवचो लोक आयकोंक येतालो, धांवन धांवन येतालो तिचो ताळो आयकोंक. बरें संगीत वाजंत्री ते खेळटले, भोव सुमधूर मेलोडियस म्युजीक तें खेळटलें. देखून जायतो लोक तिका आयकोंक येतालो. आनी सांगात आस ती बाप्तिस्म घेता आनी बाप्तिस्म घेतल्या उपरांत केदाळे आंज बडव्यांचो अनुभव ती करता. ती क्रेस्त कुटुंबांतली. देखून तिजे आवय बापूय क्रिस्तांव न्ही, ती तिच्या कुटुंबाची तिका काजर करूंक आशेतात. आनी ग्रेस्त कुटुंबांतल्या वालेरियन म्हणल्यार एका मंथनाच्या व्यक्तीक, एक नावार्थीक व्यक्तीक लागीं तिका काजर करून दितात. पूण सिसिलियान पयलेंच आपलें अवकारपण, निश्कळपण जेजूक समर्पण दिलें. जेजू आपणाचो न्हवरो, आपणाचो होरेत, आपणाचो सासणीक पती म्हणून तिणें स्विकार केलें. देखून वालेरियन लागीं काजर जातना काजराच्या पयल्या रातींच ती वालेरियनाक स्पश्टपणान सांगता, म्हजें निश्कळपण हांवें म्हज्या समयान जेजूक समर्पण दिलां. देखून तो म्हजो होरेत. देखून ताणें आंज बडव्यान धाडलां अंगरक्षक जावन म्हजें संरक्षण करूंक म्हज्या भोंवतणी ते आसात. म्हणटा आसतना वालेरियानी एक देवोत मनीस, भक्तिवंत मनीस. आनी देखून तो सिसिलियाक म्हणटा, जर तर हांव त्या आंज बडव्यांक पळयन जाल्यार हांव ही तुवें सांगिल्लें होय म्हूण स्विकार करतलो, मात न्ही हांव ही क्रिस्तांव भावार स्विकार करतलो. तर ती म्हणटा, तुवें पवित्र स्नान घेजय आनी पवित्र स्नान घेवच्या खातीर तुवें थंयसर बिशप जावन आसल्या
उर्बाना लागीं तुमी वसा जाय. आनी वलेरियन मोगाचें न्हू स्विकार करता कित्याक एक तो एक भगेवंत मनीस ताका आंज बडयो पळोवची विशेश उर्बा आसली देखून बिशप उर्बाना लागीं वता थंयसर तूं दोतोन बरी करून शिकता क्रिस्ता विशयान जाणा जाता एक बरी रितेर करता आनी थंयसर पवित्र स्नान घेवन तो फाटी येता. तो फाटी येता आसतना सिसिलिया कुडांत मागणें करना आसा निमयेर पडोवन आनी तो पळयता थंयसर ताचे भोंवतणी आंज बडयो आसात. सिसिलियाच्या भोंवतणी आंज बडयो आसले पळोवन तो सगळोसो दैवीक अनुभवान भरता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागता. तितल्या ते आंज बडये वलेरियनाक येतात. वलेरियनाक येता आसतना आंज बडयांच्या हातांत लिल्ली फूल आनी गुलाब आसतात. ते लिल्ली फूल आनी गुलाब वालेरियनाच्या माथ्यार दवरता. तो कितलो विशेश दैवीक अनुभवान भरलो की ताणें सिसिलिया सांगता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागलो आनी उपरांत ताच्या भावाक तिबर्शियस ताकाय तो क्रिस्तांव भावार्था विशयां सांगून ताकाय कन्वर्ट तर जायशें करता. जेजूक ताणें स्विकार करचें करता आनी ते ताकाय तिबर्शियस की आंज बडयांचो अनुभव जावंक लागता आनी ते दोगूय सुवार्ता प्रकट करतना भावार्थीजींनी जियेत आसतना त्या काळाच्या रायाक विशेश जावन एम्परर आमी म्हणटा रोमाच्या सिजर रायांक विशेश क्रोध येता राग येता तांकां दोगांयकी जिवेशी मारूंक उलो दितात. तांकां फर्माट मेळटा. देखून वालेरियनाक आनी ताच्या भावाक तिबर्शियसाक थंयसर मरणाची शिक्षा मेळटा. ते मेल्या उपरांत सिसिलिया मात सुवार्ता प्रकट करचें रावयना. ताकाय वय बेस्टावन येता रायातावन ताणें ताचो भावार्थ संपूर्ण तरान सांडी जाय म्हण तें सांडिना. देखून ताका ताचो गळो फुमार करून लगाड काडूंक ताका प्रयत्न करतात. ताचो गळो फुमार करतात आनी तरी तें मरना आसतना उरता सबार दीस. त्या वेळार सयत ते निरंतरी देवाक अर्घ आनी होगलाप दितले. देखून परतून रायाचें फरमाण जाता ताचो ताळो कातरी जाय म्हणून. देखून व्हडल्या एका कुराडीन ताच्या तकलेचेर मारतात तिचो ताळो कातरतात आनी तिच्या आंगार घाय करतात. रक्तांत तें बुडोवन आसलें तरी तें आपुरबेन गायन करतलें. देखून तांणी ताळो सयत कातरलो आनी तरी तें जिबेन सांतिसीम त्रिंदादीक ते आराधन करतात म्हणटात जाणारी. म्हळ्यार तिच्या जिबेन जीब ती वयर लागयता तोंडा भितर आनी बापा म्हणून एका कुशीक लागून जेजू पुता म्हणटा आनी एक कुशीक लागून पवित्र आत्म्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणजे महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्याक अशें निरंतरी सांतिश्री त्रिंदादीक गायन कर मान कर गौरव दिन ती मरण पावता. तिच्या मार्तीरपणा वरवीं रोमी साम्राज्यांत एक विशेश बदलावण येता. चड आनी चड लोक जेजू क्रिस्ता वळखता आनी थंयसर एक वर्ती बदलावण येता. वर्ती आजापां विजमिता सिसिलियाच्या जिवितांत जाली तिच्या मरणा उपरांत जाली. वय मोगाचें न्हू आमी सिसिलिया बरी आमकां समया जेजूक संपूर्ण तरान आमी समर्पण दिवया. तुज्या म्हज्या जिवितांत जेजू वर्ती आशिर्वादां वर्ती आजापां विजमितां करूंक आशेता. तर आमी गावया तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. पान नंबर 112 कंतार नंबर E9 पान नंबर 112 112 सान सिसिलिया सांगाता मेळोन सोमिया जेजूक आमी म्हणया तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो. तुस पुरो म्हाका तुस पुरो तुस म्हजो गवळी बरो. तुस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी खरो. पोस करताय तूं दिवसरा दुस्मानातावन कर पारो. पोस करताय तूं दिवसरो दुस्मानातावन कर पारो. तुस पुरो सोम्या तुस पुरो तुस म्हजो गवळी बरो. तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो. तुं जेजूक म्हणटा आसतना तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो. सान सिसिलियाच्या जिवितांत वर्ती आजापां विजमितां केलो. सोमी जेजू तुज्या जिवितांत वर्ती आजापां विजमितां करतलो. ह्याच वेळार मोगाचें आमी सांगाता मेळोन मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. तांचेर विस्नार देवाचें आशिर्वाद आमी मागता. स्टॅनी ब्रगांजा
celebrating 70th birthday, Wakola. Samara de Almeida, celebrating her birthday. She is also from Wakola. Anaida de Lima from Udyavar. Priya Mascarenas, Paladka. Stephen Nazareth, Israel. Gilbert Lobo. Pressy Gomes, Mangalore. Maxim De Costa. Brother Paul Almeida, Bangalore. Wedding anniversary Kazarasa Varshik Divas, Lavia Sherlyn Mendonça. Wedding anniversary of Lavita and Joyson. तुम काय आम्ही अभिनंदन पाठवता देवाक अर्घ आणि होगलाभ दितात तांच्या जिवितांवरती अजाप आणि विस्मित अनुभव केल्यान देखून बेनेडिक्टा सिक्वेरा अँड फॅमिली मँगलोर, जोशुआ डिसोजा मडंत्या, जॉयस रस्किन्ना बोंदेल, वीना मार्ता फेर्नांडीस मुक्का, पॉल आणि डेझी मरणांतीक पेड्यांतले देवान निवारलेले पासत, कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत, घर वेळार नावार जाल्ल्या पासत, दिल्ले पयशे पाटी मेळलेल्या पासत, रीण फारीक करून देवान फोव केल्ल्या पासत, परगांवांत वचून थंयसर शिकोवंक भुरग्यांक फोव जाल्ल्या पासत, थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळ्या पासत, अजाप आनी विजमितांनी मेळ्ळ्या बरी वय 12 वर्सां उपरांत भुरग्यांचे देणे देवान फोव केल्ल्या पासत, गो बैलां विंगड जाल्लीं परतून फाटीं आयिल्ल्या पासत, रेतेरकन गेल्या उपरांत घरांत शांती समाधान मेळ्ळेल्या पासत, जाग्यार आसले वायटाचे दुश्ट शक्तीचे सगळे वय सर बंदड्यांतल्या देवान निवारलेल्या पासत, घरांत आनी समारात शांती समाधान आसल्या पासत, घरा येवंक वाट नातली, रस्तो नातलो, असाध्य म्हण चिंतलें देवान साध्य करना आतां घरा येवंक एक रस्तो जाल्ल्या पासत, आड वाट्यान गेल्लो भुरगो रेतेर केल्या उपरांत आतां बऱ्या वाट्यान आयिल्ल्या पासत, काजर जावंक आयकनातल्यो पूत तशें दू रेतेर केल्या उपरांत जे जायती बदलावण आयल्या, मागण्यांत अभिरोस आयला, मिसाव येतात, कुमसार जातात, मातनी आतां काजर जावंक ओप्पल्यांत एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, रोसाचें कार्य खाराराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, IELTS OET एग्जामान तशेंच जायते इंटरव्यूआंत पास जाल्ल्या पासत, सबार जाणां अर्घ आनी होगलाभ दिता, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, दोंपराकाटीची सर्जरी जाल्ली ताचे उपरांत दूख गूण जावन बरें जाल्ल्या पासत, आनी पेंगटाची सर्जरी जाल्या उपरांत वय सोलोंक जायनातलें पूण आतां बऱ्या तरान सोलोंक जाता, देखून वय आर मारलेले सोलोंक जायनातलें आतां दैवीक रितीच्या आराधना वेळार तांकां बरेंपण लाभलां आनी बरी भलायकी मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाभ दितात. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाभ तुका सोम्या जेजू, सांगाता मेळोन आमी गावया तुंस आदार म्हाका तुंस आदार. तूं सदा म्हाका तूं सदा तूं सरगार पावोचेंदा, तुंस आधार म्हाका तुंस आधार तुं सरगार पावोचेंदा. वाट सुकलेल्यांक तूं फुडा, पातकी मनशांक माफुदा, वाट सुकलेल्यांक तुं फुडा, पातकी मनशांक माफुदा. तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरगार पावोचेंदा. तुं सादार सोम्या तुं सादार तुं सरगार पावोचेंदा. विविध त्या पासून मागोवंक आमकां उलो दिला, तांच्या खातीर आमी मागया. एल्विरा डेनिटा पायस पास जावचे पासत B1 B2 परिक्षेंत, तशेंच स्टीवन सिक्वेरा फॉर द पर्सनल इंटेंशन टू गेट द फायल्ड इनकम टॅक्स रिफंड. जेसी आल्बन डिसोजा टू गेट माय सन अ वेरी गुड जॉब. जुलियाना थॉमस डिसोजा किरें फॉर द गुड हेल्थ ऑफ जेरोम सल्डाना निरुडे. ब्रदर पॉल अल्मेडा फॉर द गुड हेल्थ ऑफ सिसिलिया सेरावो किन्नीगोळी. फादर जेसन क्रिटिकल कंडिशनार आस्पत्रेंत आसात आनी बरें जावचे पासत बरी भलायकी लाभचे पासत सबार जाणांनी मागोवंक उलो दिला. तांच्या समेस्ता खातीर आमी मागया. लिओ म्हणले एकल्या भावाक जीवघात करचेच असली वडणी येता, सर जीवघात करूंक आशेतल्यान वय तांणी निराश जायनाचे पासत मागया. तशेंच फ्लोरीन 4th स्टेज कॅन्सर ओवेरियन कॅन्सर बेंगलोरान तिणें गूण जावचे पासत आनीश आनी ताज्या बायलेक बरी भलायकी लाभच्या पासत आनी बरी संपूर्ण तरान गूण जावच्या पासत. बायल घर सोडून गेल्या ताची बायल बेगीनच पाटी येवच्या पासत
आनी तशेंच कश्टांत आशिल्ल्यांक देवा निवारच्या पासत बरें काम मेळच्या पासत बरी सैरीक जावच्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत आनी घरांत शांती समाधान मेळच्या पासत म्हाका उलो दिला आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आतां आमी मरण पावल्या पुलकतल्या सर आत्म्या पासत भावार्थान आनी विस्वासान मागया देवादीन लॉरेन्स डिसोजा वालेन्सिया फेल्सियन रिचर्ड डिसोजा ग्रेसी पिंटो क्रिश्चियन पिंटो मैंगलोर डेथ एनिवर्सरी टोनी सिक्वेरा उर्वा मैंगलोर आसेस डिसिल्वा बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा जॉर्ज डिसोजा 20th डेथ एनिवर्सरी पेर्नाल डेनिस लोबो कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता एडमंड सल्डान आनी कुटुंब अग्रार रॉबर्ट देवादीन रॉबर्ट मार्टिस पांबुरू कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता जॉयस लोबो अल्लीपादे देवा मारता गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता मेल्विन फ्लोसी डिसोजा मडंत्यार देवादीन वलेरियन फिलोमिना नाझरेत भैंदूर ऑस्टिन मार्टिन फिरेरा देवादीन लिगोरी आनी दियोग गोम्स जॉन रेगो कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो पुलकतल्या उडास करता वीणा मार्ता फेर्नांडीस मुक्का देवादीन अलेक्झांडर स्टीवन तावरो अंधेरी मुंबई हेलेन रोड्रिगस अंधेरी अंबोली जीटा रोड्रिगस मीरा रोड मुंबई फ्लोरिन रोड्रिगस हिलारी रोड्रिगस अंधेरी अंबोली कॉसिस तावरो आनी जैक्सन रेगो बजपे रोनाल्ड जॉन वाज पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बाड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी सांगाता मेळोन गावया तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस म्हज्या वाटेक दिवो तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो जीव दिलोय दावन दावन काळो बरवशाचे कीन फाको जीव दिलोय दावन दावन काळो भरवशाचे किरण फांको तुस फावो सोम्या तुस फावो तुस मुझे वाटेक दिवो तुस फावो सोम्या तुस फावो तुस मुझे वाटेक दिवो निमयेर पडया बोपोय सक्रामेंताचेर देश घालया ताचे आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी सगळ्या मनशा कुळाचेर आमी जोड घेवया गीत नंबर ये 51 ये 51 संतोष बरीत काळजा आनी मोगा बरी एकवटा भक्तेन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा खंयसर दोगवाते म्हजे नावी संगी मेळटा थंयसर हांव आसा सदां तांचे मोदेगा जेजूचे हें भूत आमकां प्रेरण दितेले ताच्या नांवान आमी कितें मागता
ते मेळतेले. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग, तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचेनो आज आम्ही भाग्यवंत सिसील अहंकार आणि रक्त साक्षिणेसो उगडास आम्ही करता. ती जावन आसा पात्रोन संगीताची आणि तशेंच संगीत वाचांत्र करतल्यांची, संगीत करतल्यांची आणि तशेंच गवप्यांची. आमच्या फिरगजेंत आणि तशेंच आमच्या वळखीच्या मदें जे कोण गवपी आसात, संगीत करतले आसात, म्युझिशियन्स आसात, तांकां आमी शाबासकी पाठयता, अभिनंदन पाठयता. सान सिसिलियाचे विशेश आशिर्वादान तांचेर मागता. मातनी आमी हरी एकल्यानी मोगाचे न्हू, मागण्याद्वारी आनी अर्गां होगळापाद्वारी देवाच्या हजरपणांत प्रवेश जायचे. सदांच देवा बापाच्या मुखामळाच्या परजळान परजळीक जिवीत जियेचे. सान सिसिलिया सदांच देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन मागण्याच्या स्पिरितान आपले निश्कळपण देवाक समर्पण दिवन निश्कळपणी जियेली आणि अकरेक रक्तसाक्षिणी जावन तिने साक्ष दिली देवाक. तर आमकांय तसलेंच भाग देव फोव करून दी म्हणून एक घडीभर दोळे जांपून आमी मागया. आमची पातकां आमची अस्कत काय आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत शिशिलाच्या स्मरणा दिसा आमी करता त्या मागण्याक दयाळपणी कान दी. जेजूच्या नांवा पासत कश्ट दग्ध सोसूंक आमच्या पुर्वजांक संतोष भोगतलो, त्याच संतोषान आमची काळजां भरोन आसच्या. आमच्या दिसा दिसाचे कश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां कृपा दी. अशें जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी तुजी वाखणणी करूंक आमी फावो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. मक्कबेवाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. अंतियोक राय उदेंतीच्या प्रांत्यांनी भोंवतलो तेन्ना पर्सियांत एलिमायस नांवाचें एक शहर आसा आनी तांतूं जायतें रुपें आनी भांगर आसा म्हणून ताका खबर मेळ्ळी. तांतलें मंदीर भोव ग्रेस्त आसा आनी तांतूं ग्रेकांचो पयलो राय जावन तांचे राजवटके चलयल्ल्या मासेदोनियाच्या राया फिलिपाच्या पुता अलेक्झांडरान दवरलेल्यो भांगराच्यो डाली कावाच्या आनी शास्त्रां आसात म्हूण ताका सांगलें. देखून तो गेलो आनी शार स्वाधीन करूंक आनी तें लुटूंक ताणें प्रयत्न केलें, पूण ताच्यान तें जालें ना, कित्याक शाराच्या निवास्यांक ताची येवजण कळीत जाली. ते ताचे विरोध झुजाक देवले. ताणें थंयचो पळचें पडलें आनी निराशेन भरून तो बाबिलोनाच्या वाटेक लागलो. तो आनीकी पर्सियांत आसतना ताका ही खबर मेळ्ळी. ताणें जुदेक धाडलेलीं सैन्यां चलवल्यांत आनी तांणी फळाफळ घेतल्या. लिसियास व्हड एका सैन्या सवें गेल्लो, पूण इस्रायेलींनी ताका फाटीं धांवडायलो. आपणा कडेन आसलेल्या शास्त्रां आनी
सैनिका वरवीं आनी आपणे चालविल्ल्या सैन्यांतावन लुटल्ल्या वस्तू वरवीं ते भोव बलिश्ट जाल्यात. ताणें जेरुजलेमांत वेदीचेर बांदिल्लो कांटाळो तांणी मोडून घाला. तांणी पवित्र स्थाना भोंवतणी आदी आसलेलो तसलो एक उंच पागर बांदला आनी ताच्या शारा बेतजोरा भोंवतणी तशेंच केलां. रायान ही खबर आयकताच ताका जिंट मारली आनी तो सगळोच कलकल्लो. आपल्यो येवजण्यो निर्पोळ जाल्यो तें पळोवन ताका कंतीची पिडा लागली आनी ताणें आंतोण धरलें. जायते दीस तो थंय असो उरलो आनी कंत ताका परत परत दोसोंक लागली आनी शेवटी आपूण मोर्चार आसा म्हणून ताका समजलें. देखून ताणें आपल्या सर्विश्टांक आपयलें आनी तांकां म्हळें, न्हीद म्हज्या दोळ्यांतून पयस गेल्या, कित्याक म्हजें काळीज कंतीन विरलां. हांवें म्हजेंतल्याक म्हळें, कसले कश्ट म्हजेर आयल्यात आनी कसल्या दुखांत हांव बुडलां. तरी म्हज्या राजवटकेच्या काळार हांव दयाळ आनी लोकां मोगाळ आसलो, पूण जेरुजलेमांत हांवें केल्लें वायट आतां म्हाका उगडासाक येता. हांवें तांचीं भांगराचीं आनी रुप्याचीं आयदनां व्हेलीं आनी कारण नासतना जुदाच्या निवास्यांचो नाश करूंक आज्ञा दिली. हे वरवीं हे कश्ट म्हजेर आयल्यात म्हणून हांव जाणा आनी आतां हांव कंतीन बुडून परक्या देशांत मोरतां. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हणून हांव संतोशतां सर्वेस्परा. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हणून हांव संतोशतां सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन वाचतां. सर तुजीं विचित्र कामां वर्णितां. तुजे उद्देश हांव संतोशतां उल्हासतां. तुज्या नांवाची स्तुती गायतां. महोन्नत देवा. श्लोक. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हणून हांव संतोशतां सर्वेस्परा. तूं मुखार पडटना म्हजे दुस्मान फाटीं सरतात. तुजे मुखार तांचे पायस परतानात ते नाश जातात. राष्ट्रांक दमकून कोट्यांक तूं नाश करताय. तांचे नांवूच चरित्रांतलें तूं उमटून काडताय. श्लोक. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हणून हांव संतोशतां सर्वेस्परा. तांणीच मांडलेल्या पासांत हेर जातीच्या राष्ट्रांचे पांय संपोडल्यात. कित्याक गरजेवंतांक देव सदां विसरचो ना. दुबळ्या धाकट्यांचो विश्वास केन्नाच पटवूचो ना. श्लोक. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हणून हांव संतोशतां सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तान मोरनाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मरिपात उजवाडाक हाडलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांग लोका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो वळ थोडे साधू सेवू मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हणटात ते जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्त्री, कोण एकल्याक भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मरा जाल्यार ताच्या भावान सरिल्ल्याचे स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हूण मैजेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्हय. तर 7 जण भाव आसले. मालगाडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताच्या बायले लागीं लग्न जालें. अशें 7 जण तिच्या लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकीन ती स्त्री मेली. तर मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपण जावच्या दिसा त्या 7 जाणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली? ते 7 जण तिच्या लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे
म्हणजे पुनर्जिवानपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात वा दिनात. देवदूतां सारकीं तीं, कित्याक तीं मरनात, तीं देवाचीं भुरगीं, कित्याक तीं पुनर्जिवानपणांत वांटेलीं जातात. मेल्ल्यान जिवंतपण आसा म्हण मोइशेस रुजवात दिता. जळत्या बल्या विशांत बरो नासले कडेन सर्वेस्पराक आब्राहामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्ही, ताका सक्कडी जिवंत आसात. हें आयकून शास्त्र्यां मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री तुवें सारकें सांगलें. ताचे उपरांत ताका सवालां घालूंक तांकां धैर्य पावलें ना. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जाले देवाची भुरगीं तीं लग्न करून घेनात वा दिनात. देवाक सक्कडी जिवंत आसात. तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्ही. म्हाका असलो एक विशेश दैवीक अनुभव आमकां जाल्ल्या वेळार आमचें जिवीतच बदलता. सान सिसिलिया हाका साक्ष जावन आसा. तिका देवाचो एक विशेष अनुभव जालो. ती अनुभवार्थी आसली, ती क्रिस्तांव जाली आनी तिणें आपलें निश्कळपणच जेजूक समर्पण दिलें. जेजू आपणाचो सासणीक व्हरत तर जिणीभर निश्कळपण आपूण सांबाळटलीं. देखून काजर जावंक तिच्या आवय बापायनी वत्तड घाल्ल्या वेळार, कित्याक ती मंतानाची कुटुंबाची, रायाळ कुटुंबाची, तिच्या घोवाक वलेरियनाक पयल्यान ती सांगता आपणाक संपूर्ण तरान सोम्या जेजूची जावन जियेजय. देखून म्हजें निश्कळपण जेजूक समर्पण दिलां आनी बडव्या आपणाचें संरक्षण करतात म्हणून. आनी उपरांत आमी जाणाव कशें वलेरियन सयत बदल्लो. ताणें आंज बडव्यांचो अनुभव करूंक सुरू केलो. ताचो भाव ते बर्शियस, ताकाय आंज बडव्यांचो अनुभव जालो. ते दोगी भावार्थाक साक्ष दिवन मार्तीर मेले. सिसिलियाय भावार्थाक साक्ष दिवन निश्कळपणांत रक्त साक्षीण जावन मरण पावली. आनी अशें सर्गींचो कुरो तिणें जोडलो आमच्या जिवितांत. मोगाचें न्हू, समयाच्या एकवटांत आमी जियोंक व्हडा उमेदीन आमी फुडें सरया. केदींच खोटेपणाच्या संगतीक आमी लबदोवचें नाका. अंतियोक तो राय खोटेपणाक लबदलो. थंयसर जेरुसलेमांत कांठाळ्याची मुर्ती या थंयसर बॉम्बे ताणें दवरून ताची पुजा करूंक जुदेवांक वत्तड घालो. सबार जुदेवांक लगाड काडलें. आनी आमी पळयता कशें तो परकी देशांत कितलें आस्पदीक आसल्यारय खंतीच्या वरवीं खटलें धरून एक भोव बेजाराचें मरण तो मेलो. तर आमी समयाक आमकां आमी समर्पण दिवया. फुडें आनी वायना सवें सदांच समयाच्या एकवटांत जियोंक फुडें सरया. आमेन. कानी काढून सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या. आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा बुंडो धाका सोरो गुरुतामच्या कस्वावरासो. स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धनिया पवित कर वावरामसो. भावा भयणीनो, आमी बेटोनचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र पिता जावा सर्वेस पौर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, सान सिसिलियाचो उगडास करून आमी पवित्रपणान तुजी स्तुती करूंक फुडें सरता. आमकांय आमच्या अंतस्करणांत पवित्रपण फावो कर. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सान सिसील तुज्या रक्त साक्षिणीन जेजूच्याच पावलांनी चलोन आनी आपलें रगत वारोन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा.
देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळपारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण दत्तस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया, सौम्या जेजू आमी हो उंडो खाता, आनी हे कालसिंतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येस, आमी तुझे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडूंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती आसा की वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो आमच्या वळखीच्या हर एकल्याचो उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या हर एकल्यांक तुजे परजळी मोकामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजैतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत. सांत सिसिलिया, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडमेट्स, ह्या स्विडीच्या त्या माटतेर सांता भक्तां सांगता, सासणाच्या सुखांत ती आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजूची आज्ञा स्वीकार करून आमी देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां दाळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे
बरोबर शानत रेगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. किती आरज ओळखी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना समियान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदनबतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी ससामारा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फावो कर. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांच काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे असं माया मोगा सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालो. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शिडी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळयले आमी सर्व सुभागी. समिया तुमचे म्हाका फवना त्रास म्हाका आपल्याक क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D21 D21. ये मुझा काळजा ये मुझा काळजा जेजू सडवोंदारा. ये मुझा काळजा ताणी बिडार थंयसर जेजू सडवोंदारा. सोम्या मुझा मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळो स्थिता. तुका घेवंका शेता हांव तुका सेवंक लालयता. ये तूं काळजान मुझ्या. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पय सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत बरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या सांगाता सदांच तूं राव. सान सिसिलिया बरें तुका साक्ष दिवंक निरंतरी मागण्यांत तुजे सवे रावोंक तुका अर्ग आनी होगलाप दिवन गायनां करूंक आनी एक दीस सर्गार आंज बुडव्यां सवें तुका होगळसोंक म्हाका फावो कर. अर्गां जेजू होगलाप जेजू जय जय जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. प्रार्थोया. बापा सान सिसिलियाच्या मार्तेरपणाचो उगडास करून हे पवित्र मिसाचें बलिदान आमी भेटयलां. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रक्तान तुवें आमकां दोशी केल्याय. ह्या दैवीक जेवणा वरवीं आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक आनी अखेर पर्यंत विश्वासी रावंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. भोव मोगाचे न्हू. आतां हांगासर कोंकणींत विशेश वस्ती रेतेर जावन आसा सुटकेची. व्हडा संख्यान लोक आयला. ती रेतेर बऱ्या तरान जावचे खातीर फळां बरीत आनी सक्तेवन जावचे खातीर हांगासर रेतेर घातल्या हर एकल्या पासत दैवीक रेत्र मंदिरा पासत मागा. आनी आज शनिवाराचो दीस सान सिसिलियाच्या फेस्ताचो दीस हर एकली कुटुंबा समेत समुदाया सांगता सगळां सांगता येया. सकाळीं 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत रेतेर आसतली आनी दनपरां 3 वरां उपरांत वैयक्तीक तरान पाद्रेपा मेळोवंकी तुमकां अवकाश आसा. गुप्त आलोचनाकी अवकाश आसा. उडास दवरा. सांगता सुमोगाचे न्हू. येवच्या हप्त्यांत वय 20 आनी 8 20 आनी 9 आनी 30 तारीखेर शुक्रार शनिवार आयतार 3 दिसांची सकाळीं 9 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत विशेष काजारी जोड्यांची रेतेर आसा. स्पेशल रिट्रीट फॉर married couples. Come with your parents and children and the whole family and receive abundant blessings. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia. Sommiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sommiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia. सोमी आमचो सोडवंदार सदांच आमचो बुजवंदार. सोमी आमचो सोडवंदार सदांच आमचो बुजवंदार.
रगता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा रगता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा Alleluia, Alleluia, sommiak आमी अर्गां दिवया Alleluia, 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 sommiak आमी अर्गां दिवया Alleluia. मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दिसपंते बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.